लास्ट 13 वर्सां भारतीय जनता पार्टी आमदार म्हणून काम करता आणि जेन्ना जेन्ना पार्टी सगळे मनोहरभाई पर्रीकर जेन्ना डिफेन्स मिनिस्टर जालो हांवें पयलें नांव दिलें की आतां हांगा बसोवपाक म्हणजे रिजायन दिवपाक जाय तर हांव रिजायन दिता आनी ताका हांगा आमी कार्यकर्ता म्हणून मागीर वेगळे विशय जालो मागीर पणजे जालो मागीर सगळ्यो गोश्टी जाल्यो पयर फाटीं जेन्ना म्हाका सेंट्रल लिडरशिपान सांगलें की आमकां 8 जाण काँग्रेसचे आमदार घेतले ताका आमी प्रॉमिस केला तुका जमपाक पडटलो आनी तुमकां सांगनासतना हांव देंवलो आनी मागीर तुमकां मेळलो जेन्ना जेन्ना पार्टीन कितें सांगलां ते भशेन आमी हार केला आनी म्हणजे आमच्या मतदारसंघात गणपत बाबू जुनो कार्यकर्तो आनी आशिष बाबूय आसा आनी जेन्ना जेन्ना आमी भारतीय जनता पार्टीच्या ऑफिसांत वयता तेन्ना कुडचड्या वयले नांव वयर आसता कित्याक आमी सगळे कार्यकर्ते काम करता म्हणजे बूथ जाता बाकी सगळे गोश्टी जे कार्यकर्तेशीर काम करता तांकां आमकां शाबासकी दिता इवन विश्वास बाबान सांगलें जेन्ना 2012 पयली मिटींग करपाक गेली कुडचड्यार पयली केली अकस्मात 4-5 दीस पयलीं म्हाका सांगलें आनी आमी वेगळ्या वेगळ्या व्हडली मिटींग केली अशें बाकीचे खुबशे जाल्यो पूण आज हांव तुमकां सांगूंक सोदता की निलेश काब्रालाक तुमच्या सगळ्यांची गरज जाय पडटली कुडचड्यार हांवें 2012तल्यान 2000तल्यान खुबशे प्रोजेक्ट हाडपाचो प्रयत्न कुडचड्यार केलो हांव मंत्री जेन्ना म्हाका संदी दिली पार्टीन मिनिस्टर मनोहरभाई पर्रीकर दिली मागीर प्रमोदान दिली प्रमोदान दिली तेन्ना जे म्हजे इतर मिनिस्टर आसले आनी कामां केली अंडरग्रावंड केबल केले आतां पायपलायनी चेंज केल्या पूण 4-5 प्रोजेक्ट जे आसा खूब पयस गेल्ले आनी फाटीं एक वर्स जालें आतां आमी हॉस्पिटल चालू केलें कार्यकर्त्यांक कित्याक करपाक जाय फक्त म्हाका वोट दाखयलें ऑपरेशन पण वोट दाखयता वोट दाखयता म्हाज्या काय ना चालू केल्ले कोणे वस्तू फुडले बरे इमारती जावच्यो बरे गोश्टी कुडचड्या खातीर जावच्यो ह्यो चालू केल्यो तुमच्या संकल्पनेन म्हजे कडल्यान चालू केल्ल्यो 2012तल्यान आनी अशे आमचे प्रोजेक्ट आतां बंद पडलेले आसा जावं तर बस स्टँड बंद पडलेलो आसा स्विमींग पूल प्रोजेक्ट आतां येतो व्हडलो प्रोजेक्ट तो आतां 4 वर्सां जालीं तेजे फुडाकार वचना अशे खूब प्रोजेक्ट हेडलूम सेंटर कविताबाई खबर आसा तो बंद पडलेलो आसा अशे खुबशे प्रोजेक्ट ITI एडमिशनाचे प्रोजेक्ट मुन्सिपली मार्फत आमी 2 बिल्डींग उबी केल्या थंय बंद पडलेले आसा अशे खूब प्रोजेक्ट बंद पडलेले म्हाका लागून न्ही चालू केल्ले कोणे हांवें तुमी सगळ्यांनी चालू केल्ले आज फाटीं हॉस्पिटल जेन्ना चालू केल्ले तेन्ना म्हाका CMान 1 वर्स जालें पयर हॉस्पिटलाक आनी आमी हॉस्पिटल बरें हे वाटपाचें आमचेच लोकां खातीर न्ही आमी स्वार्थी न्ही आमी कुडचड्यार लोक स्वार्थी न्ही आमी लोकां खातीर सगळ्या खातीर चिंतता आनी आमचें हॉस्पिटल ते भशेन आमी केल्लें आसा आतां 6 डायलिसीस बेड फक्त कुडचड्या वयले लोक येना सगळे आवत मोठे येता फाल्यां परवा आनी 2 बेड वाडयता 8 करता सो म्हजें सांगपाचें कितें आसा जेन्ना हॉस्पिटल जेन्ना इनॉग्रेट केल्लें आमी एक स्वप्न दवरलें गायनेकॉलॉजी वॉर्ड हो केल्लो आसा 25 बेडाचो थंय मेल बेड आसा 80 फिमेल बेड 80 सर्जरी OT केली सगळ्यो गोश्टी कित्याक केल्यो आनी कित्याक हांवें फोर्स करून ते व्हडलें हॉस्पिटल बांदलें की आमकां ह्या लोकांक सुविधा मेळपाक जाय हे परस पयलीं लिवपाची गरज ना रडपाची गरज ना अशें स्टेजीर सांगून हे परस जालें आज म्हाका जे जाय आसलें हे हॉस्पिटला खातीर आमी फुडें वचोंक ना हांव कार्यकर्त्यांक मागता सगळे कडेन हांव दोतोर प्रमोद सावंताक विश्वजीत बाबा आनी बाकीचे मंत्रिमंडळ आसा पळय तांकां सगळे बस स्टँडाक मोविनाक लागता आर्ट एंड कल्चर लायब्ररी आर्ट एंड कल्चर लायब्ररी आमचे गोविंद बाबाक लागता अशें करून हे सगळे प्रोजेक्ट जे आमी चालू केले हे फुडें वचपाक जाय जाल्यार तुमचो साथ जाय पडटलो हांवें केन्ना मागूं ना अशें भव्य केन्ना कागून हांव फुडें व्हरोन व्हरतलें पूण आतां 2 वर्सां 2 वर्सां उरल्या फाल्यां अशें पोटार लागोवपाक नाका की निलेश काब्राला लागून उरलें म्हाका लागून कितें व्हरपाक चालू केल्लें हांवेंच आनी लोकां खातीर अर्पण करपाक म्हाजे खातीर न्ही हे गोश्टी आमी करता तेन्ना उलोवं मारतली हांव उलोवं मारतलो हांव पयलीं CMाक सांगतलो की अशें प्रेसूय म्हाका फाल्यां पेपराचेर बातमी हाडटले हे हाडूं म्हाका कांय कळना पूण हांव उलोवं मारतलो म्हाजे खातीर न्ही आमचे खातीर जे प्रोजेक्ट कुडचड्या जे प्रोजेक्ट केलेले म्हाका दिसता हांव ऑनरेबल CMा कडेन डॉक्टर प्रमोद सावंता कडेन खूब फाटी म्हणजे हे प्रोजेक्ट फुडें व्हरपाक दोतोरान म्हाका डेटी दिल्यो मागीर कॅन्सील जाल्यो डेटी दिल्यो कॅन्सील जाल्यो आजुनूय फुडें डेट म्हाका दिता म्हटल्यार पूण ती डेट दिली म्हूण जावचें ना डेट दिली जावचें ना म्हाका सगळे कार्यकर्ते आनी सगळे आमचे कुडचड्या वयले लोकांक जे दीस हांव आपयता दोतोराक आमकांय हे प्रोजेक्ट जाय फक्त काब्रालाकूच जाय अशें जावपाक जायना हे हॉस्पिटल जे बाकीचे सुविधा प्रोवायड करपाक जाय स्विमींग पुलाचो प्रोजेक्ट भुरग्यां खातीर आमी करपाक केल्लो हो हँडलूम सेंटर महिला खातीर ताका ट्रेनिंग केल्लो आसा बस स्टँड जो आसा आमच्या मतदारसंघात म्हाका दिसता हे सावथ गोवान मडगांव फाटल्यान दुसरो नंबर लागता आमचो आनी लास्ट 8 वर्सां आमी बस स्टँड आमी पळयता तशेंच बाकीचे प्रोजेक्ट जे आसा हे मतदारसंघात फुडें व्हरपाचो तुमच्या सगळ्यांचो साथ जाय पडटलो हांवें प्रयत्न केला खूब तुमचो प्रयत्न आसपाक जाय कित्याक निलेश काकाक फाल्यां ब्लेम करता आमदार जालो आनी कांयच करूं ना हे प्रोजेक्ट अशेंच पाड पडल्या अशें ऑपोजिशनाक नांव उलोवपाक दिवपाक कार्यकर्ते आनी तुमी सगळे आमचे संपर्क आनी सगळे
सगळे भारतीय जनता पार्टी सपोर्टर तशेंच आमचे कावन्सिलर धरून एमपी धरून आमचे पंच सदस्य धरून सगळ्यांनी हांव आपयतलो डॉक्टर प्रमोदाक आनी ताका मनांतल्यान कित्याक हे दिसांनी सांगता अशें की सो हेजे फुडें 2 वर्सां भितर हे प्रोजेक्ट कंप्लीट करपाक कांयच प्रॉब्लम ना पूण तेणें मन लावन दवरलें आनी करपाक गेले जाल्यार फुडें प्रोजेक्ट कंप्लीट हे मतदारसंघात जातले. हांव चिंतलो तुमी सगळ्या हांव कितें म्हणटा सारकें आसा कळ्ळो ना आसा न्ही म्हजे हॉस्पिटल आमी केला बरें हॉस्पिटल केला तितून दोतोर आसपाक जाय सर्जन आसपाक जाय गायनेकोलॉजिस्ट आसपाक जाय थंय वयल्यान पयलीं आशिल्लो सर्जन तो लॅप्स जाला पोस्ट तो रिवायव करपाचें काम कोणाचें एडमिनिस्ट्रेशनाचें काम म्हजें न्ही हांव तो नोट पर्यंत चालू दवरता. सर्जन आशिल्लो तो लॅप्स जाला पोस्ट रिवायव करपाचें काम कोणाचें सरकाराचें काम आनी हे सगळे गोश्टी जर आमी सगळ्यांनी म्हणून करपाक जाय जाल्यार म्हाका तुमकां रिक्वेस्ट करता सगळ्यांक की येता थोड्या दिसांनी हांव जाणा की फाल्यां पावता समीर बाबा सगळे हाडटले म्हणजे इतलेच मागणी आसा की हे प्रोजेक्ट कामगारान केल्ले अशें न्ही आमचे खातीर कुडचड्यार केल्ले प्रोजेक्ट आमचे भुरग्यां खातीर कुडचड्यार केल्ले प्रोजेक्ट आमचे कुडचड्यार बरे जावपाचे प्रोजेक्ट हे सगळ्यांनी साथ दिवपाक पडटा. मनोज बाबूय आतां मंडल अध्यक्ष आसा हे न्ही की विश्वास सांगतालो आतां मनोज बाबाकूय आतां सांगपाक पडटलें की हे कार्यक्रम जे आसा हे कुडचड्यार उरलेले 2 वर्सां भितर लोकांक अर्पण करपाक जे 8-9-10 वर्सां रवींद्र भवन आतां 10 वर्सां जालीं चालू आहा. बस स्टँड 2014 एक फेज चालू केल्ली दुसरी फेज चालू जावना. स्विमिंग पूल 2018-17 चालू केल्लो 19 बंद पडलो आतां 2026-25 जाली. सो ह्यो गोश्टी कुडचड्या खातीर ह्यो हांवें काल सांगतलो कार्यकर्ता सांगला म्हज्या मनान काम करपाची इच्छा आसा आनी हांव परतून एकदां सांगता आज मनोज कुमाराक जी संधी दिल्ली आसा पार्टीन दिल्ली आसा